नमस्कार, गोवा मिडडेत अविनाश जोशीचो येवकार खबरो विस्तारान. 8 आमदारांचे एंट्री उपरांत आतां मंत्रीमंडळ फेररचनेच्यो वार्ता. कोणाचो पत्तो कट, कोण घुसता ताचेर नजर. सकाळ फुडें मुख्यमंत्री राजभवनाचेर राज्यपालाक मेळूंक गेल्ल्यान खबरांक ओतो. सीएम राज्यपालाक मेळ्ळा, सुत्रां सांगतात ते प्रमाण दोगां मंत्र्यांक निखळायतात. मुख्यमंत्री म्हणटा राजकीय चर्चेची भेट न्ही. प्रधानमंत्र्याचे वाडदिसा विशीं खंय राज्यपाला कडेन उलोवप जालां. हांव गव्हर्नराक रुटीन म्हाजो शेड्युल्ड प्रोग्राम आशिल्लो. 17 तारखेच्या कार्यक्रमाचेर डिस्कशन करपाक. There is no any political ह्या गव्हर्नमेंट कांयच नाशिल्लें, कुछ भी नहीं है. मैं ऐसे ही मेरा लिस्ट पे पहले से कार्यक्रम डिसाइड था आणि 17 तारीख के कार्यक्रम पे उनके डिस्कशन था, इसीलिए मैं आया था. म्हापशा एक्सिडंटात एकलो टायट मायग्रंट आगताक सोंपलो. म्हापशा टॅक्सी स्टँडा कडेन एक्सिडंट. झेलत झेलत वतना अकस्मात खंय महाराष्ट्राचे एसटी मुखार आयलो. बसीक आपटलो आनी जाग्यारूच सोंपलो म्हूण थंय पळिल्ले कांय लोक सांगतात. एसटी महाबळेश्वर वचपाची. पुलिसांनी बसीचो ड्रायव्हर आनी कंडक्टराक ताब्यात घेतला. चवकशी चल्ल्या. काँग्रेसीचो 2/3 विधिमंडळ गट परत बीजेपीत विलीन. हे फावट 8 जाण. मायकल, दिगंबर, आलेश, दिलायला, केदार, रुडॉल्फ, संकल्प, राजेश बीजेपीत. मायकल म्हणटा काँग्रेस छोडो, बीजेपी जोडो. दिगंबर म्हणटा प्रसाद पाकळी लागली. मोदीचे हात घट करूंक गेला. मुख्यमंत्री आनी प्रदेश अध्यक्षाचो येवकार. बीजेपी 28चेर 40 आमदारांचे विधानसभेत 33 आमदारांचे सरकार. काँग्रेसीत तिकूच. एकनिष्ठ रावन पक्षाचे उदरगत जाता अशें काम करतले. In front of Mahalakshmi, we have taken a pledge that for 5 years we will stay together. I have seen many people who have vanished, those who have taken oath before the God. जो घेतिलो हांव देवाचेर विश्वास दवरपी मनीस. हांव परतो देवा कडेन गेलो. देवाक सांगलें अशी अशी परिस्थिती आहा, कितें करचें. देवान सांगलें तुका निर्णय घे, आपूण तुजे फाटल्यान. देवान फुडल्यान सांगलें. गोंयच्या राजकारणात परत खवदळ. काँग्रेस विधिमंडळ गट परत एकदा बीजेपीत रीतसर मर्ज. 8 आमदारांची बीजेपीत एंट्री. वेंचणुके पयलीं बीजेपी सोडून काँग्रेसीत आयिल्लो. बीजेपीचे सीट वडोवन आपले घरकान्नीक शिवोले जिखोवन हाडिल्लो. विरोधी पक्ष फुडारी म्हूण मान मेळिल्लो मायकल डिलायलाक घेवन परत बीजेपीत. एका तेंपार बीजेपीत घुसमट जाता म्हूण काँग्रेसीत गेल्लो. आतां काँग्रेसीत दुखावला म्हूण सांगपी दिगंबर आनी ज्येश्ठ आमदार आलेश सिकेरांनी परत बीजेपीची वाट धरली. पयलेच फावट जिखिल्ले रुडॉल्फ, केदार, राजेश आनी संकल्पूय सत्ताधारी. मायकल म्हणटा काँग्रेस छोडो, बीजेपी जोडो. दिगंबर म्हणटा गोंयचे उदरगतीक निर्णय. आमी ही पार्टी आमची मर्ज केल्ली आहा. काँग्रेस पार्टी जे म्हणटा की आमी भारत जोडो यात्रा जी तेंच्यांनी चालू केल्ली आहा, कन्याकुमारी टील काश्मीर म्हणून, ती आमी हिंगासर आयज गोंयान सुरवात केल्ली आहा की काँग्रेस छोडो आनी भारतीय जनता पार्टी को जोडो. भारत हो एक आज सुपर पावर जावपा कडेन पाविल्लो आसा आनी हें सगळें घडटा आसतना गोंयचोय विकास खंयच्याच हातूंत कमी पडचो न्ही. गोंयांत डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खालील सरकार आसा, ताजेय हात मजबूत जावचे आनी गोंयचो सर्वांगीण विकास जो प्रधानमंत्री देशाचो करता ताचो फायदो गोंयकारांकय मेळचो, गोंयचोय विकास जावचो अशें एक सगळ्यांक दिसता. काय जातलो म्हणल्यार हांव बाब मायकल लोबो, दिगंबर कामत आनी तांच्या बरोबर आयिल्ले बाकी सगळे जाण हे देशाच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचें विजन जें आसा नवभारत निर्माण करप आनी गोंयच्या विकासा खातीर ते म्हणजे सरकारात ते आयल्या. मुख्यमंत्री सावंत आनी बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडेन बीजेपीचे हेडक्वॉर्टर्सांत 8 जाणांक येवकार दिवन सगळ्यांची रितसर बीजेपीत एंट्री करून घेतली. बीजेपी सरकाराचे बळ आतां 33चेर पावले, बीजेपी 28चेर, विरोधात फकत 7, काँग्रेसीचे 3, आपाचे 2, गोवा फॉरवर्ड 1 आनी आरजी 1. बीजेपीन आनीक एकल्याक गरी घाल्या म्हूण कळटा. हे भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश करतात आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर ह्या सगळ्यांच्या आदारार आनी स्ट्रॉंग जाल्ली आसा. हांव तांचें अभिनंदन करता. भारतीय जनता पार्टीच्या परिवारान तांचें स्वागत करता. 2024च्या निवडणुकेत आमी निश्चितच 2 सीट तर जिखतले, बट गोंयच्यान जी काँग्रेस छोडो यात्रा सुरवात जाल्या ती पुराय देशभर गोंया वेगवेगळे काँग्रेसचे लिडर हे सोडून देश राष्ट्र हिता खातीर म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीक मेळटले, जॉईन जातले आनी मोदीजीचे हात बळकट करतले. सकाळच्या पॉलिटिकल घडामोडीचेर आनीक एक अपडेट. सकाळी जेन्ना काँग्रेसीचे 8 आमदार भाजपात तेंच्यांनी प्रवेश केलो तो प्रोसेस कंप्लीट जावन आसलो. प्रोसेस कंप्लीट जावपाक मेन जे मनीस लागता हे विधानसभेचे सभापती, आनी विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार हे गोंया भायर आसले, दिल्ली आसले ते. सो ते नाशिल्ल्यान हो प्रोसेस कंप्लीट जावन आसलो. आमदारांनी फक्त आपलें रेजोल्युशन घेतलेलें, आपलें डिसिजन घेतलेलें काँग्रेस बीजेपी भितर मर्ज जावपाचें काँग्रेसीच्या 8 आमदारांनी आनी सीएलपीचें डिसिजन, आनी तें सेक्रेटरी लेजिस्लेचरा कडेन दिल्लें. सो आयज सांजचे रमेश तवडकार गोंयांत पावले. ते गोंयांत पावतकच सरळ एअरपोर्टा वयल्यान विधानसभेंत येयले. विधानसभेंत तेंच्यांनी येवन तो प्रोसेस कंप्लीट करपाक जाय आसलो मर्जराचो, तो कंप्लीट केलो. तेंचे जे तेंच्यांनी प्रस्ताव पास करून जो एसेंब्ली मुखार दवरलो तो तेंच्यांनी मानून घेतलो आनी प्रोसेस कंप्लीट केलो. आतां खरो जो मर्जराचो प्रोसेस सकाळीं चालू केलो तो आतां रमेश तवडकर गोंयांत पावून तेंच्यांनी तो प्रोसेस कंप्लीट केलो. व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळाऱ्यांक नांव लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर. बीजेपीन परत दणको दिल्या उपरांत पक्ष मुळा सावन नितळ करपाची काँग्रेसीची भाशा. 2/3 आमदार गेले म्हणजे पक्ष सोंपना. काँग्रेसीची भिस्त कोर्टाचेर. युरी म्हणटा आमी तत्वां पाळ्ळी, माथ्यार प्रायस टॅग ना. एल्टनूय तत्वां सांगता. अध्यक्ष पाटकर म्हणटा लोकसभेक बीजेपीक लोकूच बुद्द शिकयतले. प्रभारी दिनेशान ट्वीट करून फुटिलांच्या सोपिताची याद काडली. हय ना करीत फुटिलांनी आटको काडलो. 2/3 आमदार वगडायिल्ल्या काँग्रेसीची डॅमेज कंट्रोलाची भाशा. पक्ष खंय मुळा सावन नितळ करतले. आमदार गेल्यात, पक्ष विलीन जावना. फोडटाले आतां 2/3 मर्जर फकत आमदाराचे. पार्टी कितकोन मर्ज जातली? पार्टी मर्ज जाली जाल्यार सोनिया गांधी, राहुल गांधी सगळे बीजेपीन वचपा जाय. मर्ज जाता तेन्ना पार्टी बंद जातली. सो ही हो प्रश्न अजून सुप्रीम कोर्टान आसा. पूण आम काँग्रेस पार्टी हांव एक सांगता, आमी उलयताले सगळे की आमी आतां खूश जाले. चान्स आसा आमकां काँग्रेस पार्टी रिवायव करपाक. कीड आहलो तेन्ना, कीड गेले तेन्ना काँग्रेस पार्टी सर्वार करूंक जाता. कीड आहा तेन्ना तेगे गोर काबार जातले. सो आमी सगळे एकठांय आसात काँग्रेस पार्टी रिवायवल करपाक. युरी म्हणटा आमच्या माथ्यार प्रायस टॅग ना. आल्टनूय तत्वां सांगता. आज आमदार गेले म्हूण पार्टी काबार जायना. Party is not dependent on MLAs. The values of the Congress party remains intact. And I would like to personally say that I am not a commodity that can be purchased. I don't have a price tag on my forehead. There is no price tag. There has to be values. You have to be loyal to the party. These are normal ethics. Today, just 2 months back, I have a son, and I am proud today that I can look into his eyes. I can look into his eyes, not in shame. So I am really satisfied that I stood by my principles. हांव म्हाका दिसता हे जे 5 वर्सां आमकां जाता ते भाशेन आमी आमगे पार्टी वाडयतले. गोंय प्रभारी दिनेश गुंडूरावान ट्वीट करून फुटिरांक सोपूत याद करून दिलो. जीपीसीसी अध्यक्ष म्हणटा लोक बीजेपीक लोकसभेक बुद्द शिकयतले. 2 सीट काँग्रेसीचेर. गोंयची जनता आज पळयता हें कितें चल्लां तें, आनी म्हाका खात्री आहा की आज जें पळय जालां पळय फुडले 2 लोकसभाचे सीट गोंयची जनता काँग्रेस पक्षाक निवडून हाडटली. जाप दिवची पडटली, जाप दिवची पडटली देवाक, ज्या देवा मुखार तेंच्यांनी सोपूत घेतलो. जाप दिवची पडटली वोटरांक, ज्या वोटरांनी हातीच्या चिन्हाचेर काँग्रेस पार्टीच्या सिम्बॉलाचेर हेंकां निवडून दिल्ले. जाप दिवची पडटली ह्या घटनेच्या, भारतीय घटनेच्या संविधानाक। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस। बीजेपीन 8 आमदारांक विकते घेतल्यात, गोवा फॉरवर्ड आपाचो आरोप। विजय म्हणटा पयलेच फावट विधानसभेंत विरोधी फुडारी आसचो ना। आप म्हणटा काँग्रेस जनता पार्टी, तांणी आदींच सांगिल्लें। आरजी म्हणटा आतां गोंयकारांक आरजीच, 2027 एकाचे 21। अपक्ष आलेक्स रेजिनाल्ड म्हणटा लोकशायेंत विरोधक जायच। राष्ट्रवादी म्हणटा आज ना फाल्यां हें जावपाचेंच। फुटीरांचेर राजकीय प्रतिक्रिया। काँग्रेस फुटपाचीच आशिल्ली, आतां सरकारी कामकाजाचो प्रेस वाडटलो म्हूण विजय सांगता। विधानसभेत विरोधी फुडारी आसचो ना अशी परिस्थिती। हांव सदांच म्हणीत आहा की मुख्यमंत्र्याक लोकशाहीची हत्या करून गोंय चलोवपाची इच्छा आहा आनी हें करपा खातीर ताका ओपोजिशन लिडर नाका। गोंयच्या इतिहासांत पयलेंच ना अशें सिच्युएशन येवपाक शकता की गोंयांत ओपोजिशन लिडरूच ना, मॅन्युफॅक्चर्ड मेजॉरिटी जाय। पूण ताणें वचून गोरवां घेतिल्ले भशेन मार्केट यार्डान नाल्यार तांदळाचे साक जे होलसेल आमी घेतात तशें हे काँग्रेसीच्या आमदारांक विकते घेतल्या। हाजो रिजल्ट असो जातलो की सरकारी कामकाजान आतां म्हारगाय येतली। म्हारगाय म्हणल्यार कितें, फायली पास करपाक पयलीं जर एक्स रुपीज आसले आज ते एक्स प्लस वाय जातले। वाय म्हणटा तो हो कॉस्ट, कित्याक हे आमदार कोण खुशेन येवना, हांकां विकते घेतल्या। आप म्हणटा काँग्रेसीक मतां मारशात बीजेपीक पावतली, तांणी सांगिल्लेंच। काँग्रेसीक वोट मारप हाजो अर्थ बीजेपीक वोट मारप आनी today they have proven us right. This is the new logo. I think BJP is going to this is the new logo. Congress Janata Party आनी करप्शन करून जे बीजेपीन कमयल्या तातल्यान हे पयशे एकठांय करून करून ते आज प्रत्येक स्टेटान ओपोजिशन आमदाराक विकत घेत आसा। लोकांक आमकां दिला, आमी विश्वासघात करचे ना। 2/3 व्हरपाक तेंगे प्रयत्न आसतलो, म्हणजे ते 3 जाणांचे 2/3 आनी 2 जाण हे वयतलेच, कित्याक बीजेपी का दिल मांगे मोर। आरजी म्हणटात तेच प्रमाणे आमचे उमेदवार बळी पडुना, फुडले वेंचणुकेंत एकाचे 21। आतां लोकांक एकूच पर्याय आसा तो म्हटल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, जी सदांच हे गोवोरमेंटाच्या अगेन्स्ट उलयत येयला, गोंयकारांक लागून उलयत येयला। आमकां भुरगे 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 करून अंडर एस्टिमेट केले, पूण हेच भुरगे ज्या भुरग्यांच्या बोल्सान आयज पयशे ना, ज्या भुरग्यांक आयज जॉब ना, नोकरी ना, धंदो ना, आयज तेच भुरगे लाखांनी करोडांनी ऑफर येयले तरी पूण ते भुरगे स्ट्रॉंग रावला, क्रांतिकारी म्हणून रावला, गोंयचे पूत म्हणून रावला। आनी हेच भुरगे ह्या फुडें एक अशी क्रांती करून दाखयतले, एका वयल्यान 21 हे 2027 रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी करतली। गेले ते फावट तरी मातसो सरप्रायज कसो जाल्लो, मात हे फावट सरप्रायज असो कोणाक दिसोंक ना। आयज हें सिद्ध जाल्लें आसा कोण आरएसएसाची टीम, कोण बीजेपीची बी टीम आनी कोण कोणाक लागून बीजेपी निवडून येता, कोणाक लागून बीजेपी वयर सरता आनी कोणाक लागून बीजेपी सेंटराकूय पावता, हें आयज सिद्ध जाल्लें आसा। अपक्ष आलेक्स रेजिनाल्ड म्हणटा लोकशायेंत विरोधक जायच। In a democracy I think opposition is required. I think it's high time those people who are criticizing me in the Congress, it's a tight slap on the face. I was in the opposition for 2 terms and I fought each and every issue in the assembly when all the Congress MLAs at the back of me never supported me. NCP म्हणटा आज ना फाल्यां हें जावपाचेंच। आयज काँग्रेस सारकें ना, हे लिडर म्हणटा ते सारके आसना। आयज लिडर सारके आसले जाल्यार म्हाका दिसता हे भशेन जावपाक पावना आसले। आयज बीजेपी खंयच्या पावंड्यार वयता ते पळया। It's a very dangerous trend. Bureau report, Prudent. घेवया एक बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट। काँग्रेसीचे 8 बीजेपीत गेल्या उपरांत त्या मतदारसंघांनी फुडले वेंचणुकेची तयारी करतल्या बीजेपी वाल्यांक धपको। फाटले वेंचणुकेंत बीजेपी तांच्या फाटल्यान रावली, आतां रावतली म्हूण खरेंपण ना। खेरीज बीजेपीन फाटल्या टर्मांत आयिल्ल्या आमदारांतल्या थोड्यांचो विनेबिलिटीचेर पत्तो कापिल्लो। नव्या 8ांचें कशें कितें फुडलें फुडें। सध्या बीजेपीचें मिशन 2024। काँग्रेसीचे 8 आमदार बीजेपीत गेल्ल्यान त्या त्या मतदारसंघातल्या बीजेपीच्या आदल्या आमदार उमेदवारांच्या राजकी फुडाराची चर्चा सुरू जाल्या। शिवोले दयानंद मांद्रेकाराकूच तिकेट म्हूण स्पश्ट केल्ल्यान मायकल लोबोन बंड करून थंय काँग्रेसीच्या तिकेटीर डिलायलाक जिखून हाडिल्ली. आतां डिलायला बीजेपीत. दयानंद मांद्रेकाराचे फुडल्या वेंचणुकेंत कमबॅक करपाच्या यत्नांक धपको. साळगांवांय जयेश साळगांवकाराक धपको. वेंचणुके पयलीं विनींग कॅल्क्युलेशन करून बीजेपीन ताका गोवा फॉरवर्डांतल्यान उडिल्लो. मायकलान आपली पावर दाखोवन बीजेपींतल्या केदार नायकाक काँग्रेसीत हाडून जिखूनय हाडलो. आतां केदार परत बीजेपीत. फुडले वेंचणुकेंत जयेश खंयचे तिकेटीर रावतलो काय म्हूण प्रश्न. कळंगुटे तसो व्हडलोसो प्रश्न येवचो ना. मायकल आदल्या टर्मांत बीजेपीचे तिकेटीर जिखिल्लो. हे फावट बंड करून काँग्रेसीचे तिकेटीर रावलो. आतां परत बीजेपीत. मात ताच्या कमबॅकान बीजेपीत नवी इनिंग सुरू करपी जोसेफ सिकेराची बीजेपीचो फ्रंट रनर म्हूण इनिंग सोंपिल्ल्यान जमा. सांताक्रूजचो रुदोल्फ बीजेपी वासी जाल्ल्यान बाबुशाचो लागींचो टोनी फर्नांडीसाची राजकी दिशा आतां कितें काय म्हूण प्रश्न. ह्या वेंचणुकेंत ताका तिकेट मेळटा ना मेळटा अशें जावन निमाणें तिकेट मेळिल्ली. आतां रुदोल्फाच्या रुपांत बीजेपीक खडेगांठ फुडारी मेळ्ळा. कुंभारजुवें मतदारसंघाचो आमदार राजेश फळदेसाय बीजेपी वासी जाल्ल्यान पांडुरंग मडकयकार आनी ताची घरकान्न जेनिताचो राजकी प्रवास लागीं लागीं सोंपिल्ल्यान जमा. राजेशान बीजेपीत पाळामुळां घट केल्यार फुडल्या वेंचणुकेंत भाऊचो पूत सिद्धेशाक परत सायडीच्या सिटार बसपाची पाळी येवं येता. मुरगांवां बीजेपीन पाळामुळां परत घट करपाक सुरवात केल्ली. संकल्प आमोणकार बीजेपीत आयिल्ल्यान बीजेपीचे बळगें वाडलें. वादग्रस्त मिलिंद नायक फाटले वेंचणुकेंत हरिल्ल्यान फुडले वेंचणुकेंत ताका तिकेट मेळत काय म्हूण प्रश्न उप्राशिल्लो. संकल्पाची बीजेपीत एंट्री जाल्ल्यान मिलिंदाच्या राजकी फुडाराचेर मोठे प्रश्नचिन्ह. नुवेचो आमदार आलेश सिकेर बीजेपीत आयिल्ल्यान साश्टीत बीजेपीचें बळ वाडलां. नुव्या फाटले वेंचणुकेंत आरजीचो उमेदवार अरविंद डिकोस्ता दुसरे सुवातेर आशिल्लो. आतां काँग्रेस नुव्या परत उबी जावंक कितें करता ताचेर लक्ष. पेडणे सावन मडगांवां ट्रान्सफर मारिल्ल्या बाबू आजगांवकाराचो राजकी फुडार दिगंबर कामत बीजेपीत परत आयिल्ल्यान सामकोच काळखार. पेडण्याची तिकेट हातांतल्यान गेल्या उपरांत बाबून मडगांवां एकोडो किल्लो लडोवन पळयलो. आतां दिगंबर बीजेपीत आयिल्ल्यान बाबूक पेडणे ना आनी मडगांवूय ना. बीजेपी सरकाराच्या फाटल्या टर्मांतूय वेगवेगळ्या पक्षांतल्यान आमदारांनी बीजेपीत एंट्री मारिल्ली. वेंचणुके वेळार विनेबिलिटीच्या नांवान चडशांची तिकेट कापली. आतां फुडले फुडें म्हूण काँग्रेसीचे नवे 8 जाण बीजेपीत गेल्यात. हातूंतल्या कितल्या जाणांक विनेबिलिटीच्या निकशांत बसयतात हें फुडले वेंचणुकेचे प्री पोल सर्वेचेर थारतलें. सध्या बीजेपीचें लक्ष 2024 दक्षिणेंतलो गड जिखपाचेर. Bureau report, Prudent. राजभवनाचे 71 डायलिसीस दुयेंतींक आर्थीक मजत दिवपाचें टार्गेट आशिल्लें. मात आज मेरेन 500 मायज दुयेंतींक ही मजत पावल्या म्हूण राज्यपाल सांगता. डायलिसीस ह्या क्रांकाचे दुयेंती उपरांत आतां राजभवनाचे टीबी दुयेंतींक आर्थीक आदाराचें उतर. संपूर्ण गोवा यात्रेत राज्यपाल बुधवारा पेडण्या पंचायतींनी पावलो. पत्रादेवी शहीद स्मारकाक आर्गां ओंपली. September 17, that's a birthday, 71st birthday of our Prime Minister. On that day, Rajbhavan declared that we are going to give our aid, financial aid to 71 dialysis patients. I would like to say, my secretary says, target was, our declared target was 71 dialysis patient will get the benefit. Now, without any hesitation, proudly I can say, Rajbhavan has distributed this dialysis patients benefit to 500 people in Goa. We are going to help TB patients, and Rajbhavan is going to take initiative for giving financial aid and other help for 72 patients. So 72 cancer patients, 72 TB patients and 72 dialysis patients. All these 12 panchayats should work together, whether ruling party, opposition party, whatever, that is a part of the democracy, not enemies. So in that way you will work and we will be able to achieve our goal. सांगेच्या आदल्या आमदारान पायपलायन घालून रस्तो फोडलो, परत सारको केलोच ना. 2 वर्सां जाली सांगेकार त्रास काडटात. आमदार मंत्री सुभाष फळदेसायचो आरोप. पीडब्ल्यूडीच्या जेट पॅचर मशिनान सुभाषान पालिका वाठारांतले फोंडकुलांचे रस्ते जाग्यार घालूंक सुरवात केली. हॉटमिक्साचो कंत्राट खंय जुनातूच दिल्लो. पावसाक लागून कामाक कळाव. नगरपालिकेचो हो रस्तो म्हाका दिसता गेले 1.5-2 वर्सां जालीं गेले ते पावसाच्या पयलीं पायपलायन घालपा खातीर त्या वेळच्या आमदारान हो रस्तो फोडलो आनी ताच्या नंतर लोकांक खूब त्रास जाले आनी ताच्या नंतर ह्या रस्त्याचेर परत एक फावटी कॉन्क्रिटाचो लेयर घालो. तो कॉन्क्रिटाचो लेयर 15 दिसां भितर गेलो आनी आयज परत एक फावटी निवडणुको जाल्या नंतर म्हजें सगळ्यांत पयलें म्हाका दिसता की गोंयांत भितर सगळ्यांत पयलें आनी फास्टेस्ट काम, हांव जेन्ना मार्चा म्हयन्याक आमदार जालो आनी आमदाराच्या नंतर मे म्हयन्याक हांवें हो टेंडर काडलो आनीक जुनाच्या 10 तारखेर ताका ऑर्डरूय दिली आनीक हाजेर जो लेयर घालपा हें घालपा जाय आशिल्लें काम, हें काम आमी टेंडर करून घेतिल्लें आसा 1,03,00,000 रुपया भितर. आनी पूण हें पावसाच्या हाजेर काम सुरू जालें ना आनी हाचे मदीं हांवें जो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळा ताजे कडेन हांवें चर्चा करून आमचे जे इंजिनियर्स आसात नाडकर्णी सगळ्यांनी बसून सांगलें तो पर्यंत हो रस्तो जे मेंटेनन्स आसा ते तुमी करपाक जाय. आनी त्या वेळान तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसा की 2 फावटी आमच्या जून जुलयाच्या नंतर 2 फावटी प्रत्येक म्हयन्याक 1-1 फावटी हाचे रिपेर वर्कय ताणें केलें आनी ते विदावट टेंडर केल्ले आसा आनी म्हणूनच हो रस्त्याचो आयज खंय तरी वाहतुकी लायक तो उरलेलो. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.